म्हापसा आणि दोनापावला हांगाच्या चोरी प्रकरणात व्हड कारवाय जाल्या। गोंय पुलीस आणि दिल्ली पुलिसांच्या संयुक्त कारवायेंतल्यान 6 आरोपींक अटक केल्या। ह्या आरोपींक बेगीनूच ट्रान्सफर वॉरंटाचेर गोंयांत हाडटले आणि फुडली चौकशी जातली। पळयात पुराय बातमी। म्हापसा आणि दोनापावला वाठारांतले 2 गोंयांतल्यो गाजलेल्यो चोरी प्रकरणांक व्हड यश मेळ्ळां। गोंय पुलिसांच्या गुन्यांव फाटल्यान जानेवारी 2026 सावन ह्या प्रकरणाची चौकशी सुरू केल्ली। SP गुन्यांवाच्या मार्गदर्शनाखाला सायबर सेल आणि उत्तर जिल्लो पुलीस हांच्या पंगडान पुराय तपास करून म्हत्वाच्यो सुचोवण्यो एकठांय केल्यो। ही माहिती दिल्ली पुलिसांच्या गुन्यांव फाट्याकडेन वांटून घेतिल्ली। ते उपरांत दिल्ली पुलिसांनी कारवाय करून 6 आरोपींक अटक केल्या। अटक केल्लो हो गट आंतरराज्य गुन्यांवांतय गुंतला अशें उक्तें जालां। ह्या आरोपींक बेगीनूच ट्रान्सफर वॉरंटाचेर गोंयांत हाडटले आणि फुडली चौकशी जातली। हे संयुक्त कारवायेक लागून चोरयेचें प्रकरण सुटावे जातले अशें मुखार आयलां। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।